टीव्हीच्या आणि इंटरनेटाच्या केबल वायरिंगाच्या व्यवहारांत सरकारान गुड्डुलिसांव केला असो आरोप काँग्रेसचे म्हणयारे अमरनाथ पणजीकार हांणी केला। केबलिंग, वायरिंग आणि इंटरनेट वेवसायिकां कडल्यान सरकारान फाटल्या एका वर्सा सावन पयशे वसूल करूंक ना। तशेंच केबल संघटनेचे वेगवेगळे विशय संघटनेन सरकारा कडेन मांडून लेगीत तांचे प्रश्न सुटावे केल्ले ना अशें तांणी म्हणलां। हे सगळे पळयलें जाल्यार केबलिंग वेव्हारांत सरकार गुड्डुलिसांव करता अशें दिसता अशें पणजीकारान सांगलें। दोन 2015-16 ह्या दरम्यान ऑफिशियल गॅझेट काढून एक कायदेशीर स्वरूप दिवपा खातीर एक यंत्रणा तयार केली सरकारान, जेच्या वरवीं लायटीचे खांबे यूज करपी ज्यो ल्हान ल्हान एजन्सी आसा जावं वेंडर आसा जावं जे आमचे तरणाटे जे आपणाचो धंदो वेवसाय करता केबलाचो, त्या वरवीं एक इन्कम येवचो सरकाराक, रेग्युलेट जावचे आणि बरे रितीन ही सर्वीस चलची ह्या इराद्यान एक रेट फिक्स केली आणि त्या रेटी प्रमाणे हो व्यवहार चलतालो। जवळजवळ 2016तल्यान चालू जाल्ली ही प्रक्रिया चलत आसली, पण फाटले जवळजवळ एक वर्स हे पयशे एकठांय करपाचे बंद जाल्या। आता हे पयशे एकठांय करपाचे सरकारान इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान बंद कित्याक केले, जावं ते कितले स्ट्रिक्ट कित्याक ना, हे व्हडले प्रश्नचिन्ह जावन आसा।